करून सोदता घेवपाक सोदता ती आमकां दिवपाक नाका कित्याक आमी तेजेरूय अर्न करता आनी ते दिता तेज्या परस आमी फ्युचराक डबल अर्न करतले म्हणजे आमचो ऑलमोस्ट आमी तेजेर डिपेंड ना आमी शिकल्या व्हडली जाल्या तेंचे आनी आमकां आमचो जमीन कोणाकूच दिवपाची ना गॉल्फ कोर्साक जाल्यार कशीच दिवपाची ना आमकां जमीन आनी आमी खूब म्हणजे हाका लागून आमी खूब झुजता आनी आमी सदांच झुजतले आमच्या जमनीक लागून.